मुखेल बोल तोजवितेन आपले काम केले म्हूण दोनयान त्या नाडबुदीच्या मुग्धमाक व्हरनिलो. नियालाक आदार. आमचो समाज दोन तरेच्या मनशां वरवीं वांटलेलो आसा. देवबिरांतीन जियेतली मनशां आनी संवसाराच्या तत्वांनी जियेतली मनशां. देवबिरांतीन जियेतली मनशां एकमतीन एक बरी नोकरी वावराच्या जाग्यार उदरगत सगळे मिनतीन फावो जावंक रावतात. जाल्यार संवसाराच्या तत्वांनी जियेतली मनशां ह्यो नोकऱ्यो वो जुट्यो आडगां करून मेलोवन घेतात. कित्याक संवसारी मनशां आपल्या सारकी न्हय चलता घोलतना उजवाडाच्या मनशां परस अदीक तोजवेतेची. आयच्या शुभ वर्तमानान आमकां एका ग्रेस्त मनशाची खबर मेळटा. त्या मनशाचो सगलो कारबार तो मुग्धम सांबाळटालो. दोनयाचो विस्वास जिखून त्या मुग्धमान आपलें काम करपाचें सोडून दिलें. हे खातीर जेन्ना त्या ग्रेस्त मनशाक कोणे तरी मुग्धमाची फिर्याद केली तेन्ना आपले हुशारकायेन आपल्या मुग्धमाचें नाडबुदीपण हुस्कायलें. ह्या वरवीं त्या ग्रेस्त मनशाक न्हयच आपली ग्रेस्तकाय परतून मेळ्ळी. ताका आपलो मुग्धमाचोय वावर दिलो. आयच्या पयल्या वाचपान बागयोन पावलू रोमकारान बरोवन तांकां बरी मनशां म्हूण वाखाणटा. एक क्रिस्ताचो मुग्धम कसो विदेशांक देवाचें उतर परगटपाचो वावर चालू दवरतलो म्हूण आस्वासन दिता. म्हजो थाराव. सदांच म्हजो वावर तोजवितेन करून देवाची शाबासकी जोडूंक वावुरतलें.